जेजू मुखार आमी सगळीं दिमी घालून आसाव. आमचे हात आमी जोडया, जेजूक आमी नमस्कार करया. जेजू आमचे मोदें आसा. ह्या वेळार एका उण्याच्या रुपान तो आयला. आमचो एक एकल्याचो खरो मोग तो करता. आमचो एक एकल्याचो नीज मोग तो करता. ताणें आमचो मोग केल्ल्या भाशेन कोणेय आमचो मोग करूं ना. ताचो मोग इतलो विचित्र, आमच्यान सोजमोंक तो जायना. ताचो मोग इतलो विशेश, आमी पातकान पडल्या वेळारी ताणें आमकां पोटलून धरून वेंग मारल्या, पोटलून धरला. ताचो मोग इतलो गुणायसो, तो आमकां खंयच्याय मेळ्या चिखला तावन भायर काडटा. ओ जेजू आमचे मोदें आसा. आमचे हात आमी जोडया आनी उंड्याच्या रुपान आयले जेजूक आमी नमस्कार करया. आमची मान बागोवन, आमची तकली बागोवन एकडे बोर आमी जेजूक नमस्कार करया. जेजूक नमान करता, आमकां समोर पिता, मोग तुजो करता, आत्म्याक नमान करता, आमकां समोर पिता, मोग तुजो करता. हालेलुया. सगळे व्हडल्यान हालेलुया, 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 हालेलुया. भाऊ आनी भयणीनो, खंडीसान आमच्या हरी एकल्याच्या काळजांत थोडे म्हणी आसा सांगूंक जेजू लागीं. एक म्हणी विशय आमचे लागीं सांगूंक आसा, ताका अर्गां दिवंक, thank you म्हूण सांगूंक आसा. आनी देव आमची चिंतना, आमच्या काळजा मनांत कितें आसा तें सगळें जाणा. तो खंडीत जावन संतोषता. A grateful heart is the best gift that we can offer to God. दिनवासण्याचें काळीज, ताच्या की वर्ते आमी कितेंय दिवंक जायना देवाक. ताका आमी दिनवासता, ताका आमी अर्गां दिता. पूण जायते पटी जिवितांत मोडां, कश्ट, समस्ये, पिडा शिडा आनी कितें येताना हें कितें बरेंपण, बरें चिंताप, अर्गां होगळाप आसा तें तें पयस वता. तें पयस वेच्या बरी जाता. निजाकी आमकां बरें वत आसतना आनी बरो पावस आसतना सातें या सत्री जाय. आमकां सत्री जाय न्हय. कांय पावस आनी वत नातले आसले जाल्यार जाय. भावार्थी तसोच आमकां भावार्थ जाय केन्ना आमच्या जिवितांत कश्ट समस्या येता तेन्ना विशेश जावं. पूण विशेश कितें म्हळ्यार आमकां कश्ट समस्या येतना आमचो भावार्थ पयस खंय धांवता, चंचल जाता, कितें भियेता, कितें जाता. आज देव सांगूंक आसता, मोळाब कोसळून पासळून पडून दी, भूंय कांपोवन वचून दी. पूण म्हजो मोग ससनाक बाळटा. चिंतिनाका, तुका बरो अणभोग जाल्ले तेन्ना मात्र, या तुका कितें thanks म्हणूंक आसा तेन्ना मात्र, या मीस केल्ल्या जाल्यार या अर्दान केल्ल्या जाल्यार तुका एक बरो एक संतोषाचो अणभोग जाता तेन्ना मात्र म्हजो मोग विश्वासी ना. पुता, तूं कश्टांत आसतनाय, निराश जाल्ल्या तेन्नाय, सलवल्ल्या तेन्नाय, कितें पिराशिला सोसूंक मेळिल्ल्या तेन्नाय, तुवें चिंतिल्ल्याच्या की जायत्या चड मापान म्हजो मोग तुजे थंय आसा. हें सोबीत कंतार इजाया प्रवादाच्या त्या प्रवाद 49व्या अध्यायाचेर बांदून हाडलेलें तसलें. एक आवय विसरात गे ती विसरली, हांव विसरचना म्हणून जेजू देवान दिल्ली ती बसावणी आतां ह्या कंतारा मुखांत आमी गायतना प्रतीक जावन आमच्या काळजांत आनी मनांत हो देवाचो मोग जिरोवन दी म्हूण मागया. जे कोणाक दिंबी घालूंक जाय, दिंबी घाली येत, ताचे लागीं सांगा. हें कंतार म्हणटना खाली खाणान मात्र आयकुचें न्हय, आमच्या सगळ्या व्यक्तित्वांत तें ग्रासूंक, तें आमच्या तें वेंगूंक आमी प्रयत्न करया. सोबीत आसा त्या कंताराची उतरां. मोळाब कोसलून फासलून पडून दी, भूंय कंपून संपून दी, विश्वासी मुजो मोग तो बाळसो समसोना केदी. मोळाब कोसलून फासलून पडून दी, भूंय कांपून संपून दी, विश्वासी मुजो मोग तो बाळसो समसोना केदी. मोळाब कोसळून फासळून पडून दी, पूण विश्वासी तो मोग सदांच बाळटा. आमच्या जिवितांत तो बाळून दी. परत हे आमी गावचें सांगता. मोळाब कोसलून फासलून पडून दी, भूंय कांपून संपून दी, विश्वासी मुजो मोग तो बाळसो समसोना केदी. विसरत गाय एक आवय आपल्या पानोची उंचा तानुल्या, आवयक तरी विसर पडात, हांव तुका विसरचो ना. सांगता. विसरत गाय एक आवय आपल्या पानोची उंचा तानुल्या, आवयक तरी विसर पडात, हांव तुका विसरचो ना. हांव तुका विसरचो ना. I not forget you. भावण आनी भयणो, मनीस दिल्ली भास विसराता. थोडे फावटी आमकां विसर पडटा. आमी कितें कितें भास दिल्या, कितें कितें सांगलां, कितें कितें निर्धार केल्यात, आमी विसराता. पूण देव, देवाक विसरूंची पिरना. He can never forget you. तळव्या हातार, म्हज्या हातार हांवें तुजें नांव कांतयलां, कित्याक सदांच तें म्हज्या मुखार आसा. जें एक सांकेत रितीन सांगचें तें, तूं म्हजे मुखार सदांच आसाय. आमी देवा मुखार आसा आनी केन्ना तो आमकां पळयता, आपल्या पुताक तो पळयता. When God looks at you, he looks at his son, the image of his son on you. तें आमच्या भावार्थ्यांचें पवित्र स्नान घेतल्याचें भाग तें. कुसव्यान आसता तुका आकरलो, मुजस करून विसलो, हाता ताळवेर लिखून तुझे नांव सावळेंतली पयलो. सांगात. कुसव्यान आसता तुका आकरलो, मुजस करून विसलो, हाता ताळवेर लिखून तुझे नांव सावळेंतली पयलो. मुसरात गाये कावय आपल्या पानोची उंचा तानुल्या, आवयक तरी विसर पडात, हांव तुका विसरचो ना. विसरत काय एक आवय आपल्या पानोची उंचा तानुल्याक आवय तरी विसर पडात हांव तुका विसरचो ना. भिये नाका, भिये नाका, हांव संगी आसतलो, मजत गठाई दितलो. जैते वंदया उजव्या हातान हांव तुका सांबाळटलो. भावन आनी भयणीनो, देवान जेजून परत परत सांगची उतरां, भिये नाका, भिये नाका, don't worry, don't be afraid. दर्याचेर तो उदकाचेर तो चलोवन वता, शीस भियेतात मेल्लें, भिये नाकात, हांव तो, हांव तो, भिये नाकात. कितलेशे फावटी जेजून सांगची ते उतरां, भिये नाकात. कित्याक आमी भियेता? कंट्रोल चुकलो, कितें अवघड जाता कोण ना, कितें जाता कोण ना, आमी काल जाता कोण ना, जायते एकाने एका रितीचें बें आमकां आसता. प्रत्येक जण मरणाचें बें आमी सगळें होगडायता कोण ना, जालें कोण ना. भिये नाका, हांव तुजे संगी आसतना तूं बुडा नाय. पेद्रू बुडता म्हणटना तें ल्हार पळोवन विश्वास हाल्लो, बुडोवंक लागलो. कित्याक दुबावलो? हांव आसा, धरून उखल्लें. भाव आनी भयणी, न्हय मात्र पेद्रूक तो धरून उखलता, आमकां हर एकल्याक तो धरून उखलता. पूण बुडोवंक आमी आशेवचें न्हय. ताचे सांगाता जैते वन जावन मेटां काडच्याक हें कंतार, हें वाक, हें चरण आमी गायतना आमच्या काळजांत आसचें बें, आमच्या मतींत कितें राटावळी आसात, एका रितीचे सलवणी म्हणून आमी वेंगून घेतल्या जावंक पुरो. भावण आनी भयणीनो, जायते पटी हें बें देवा तावन न्हय, वायट सक्ते तावन येवचें. कितलो तूं भियेताय तितलो तूं सलवताय. तुका सलवंच्याक म्हण देवान रचलें न्हय, तुवें सलवंच्याक म्हणून ताणें आपणाचो प्राण दिल्लो न्हय. तुवें जैत येवन जावच्या पासत ताणें आपणाचो प्राण दिल्लो. आनी ह्या खातीर हें आमच्या काळजा म्हणत आसचें बें सांडया. ह्या भियाक म्हज्या जिवितांत स्थान दिवंक हांव आशेना. सोम्या, तुज्या धैर्यान म्हाका बर म्हणून हें चरण गायतना आमी गावचें. भिये नाका, हांव संगी आसतलो, मजत घटाय दितलो. जैतेवंत ह्या उजव्या हातान हांव तुका सांबाळतलो. भिये नाका, हांव संगी आसतलो, मजत घटाय दितलो. जैतेवंत ह्या उजव्या हातान हांव तुका सांबाळतलो. विसरत गाय एक आवय आपल्या पानोची उंचा तानुल्याक आवयक तरी विसर पडात हांव तुका विसरचो ना. विसरत गाय आवय आपल्या पानोची उंचा तानुल्याक आवयक तरी विसर पडा हांव तुका विसरचो ना. ओ आवयक तरी विसर पडात हांव तुका विसरचो ना. सतमंतान देवाक, सर्वदर बापाक, सर्गा आनी प्रथमेच्या रसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक आमच्या सुमयाक जो पवित्र ज्ञान करबेस समवलो, अहंकार मर्येतान जल्मलो, पोन्स पिलात आनी कसले ताका कुर्सार जडलो, तो मेलो आनी ताका आनी घेपलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो परतून जिवन जालो. सर्गार सोडलो, सर पददार देव बापाच्या उजव्या बसला, थंय जिव्या आनी मेल्यांची मुसीब करून घेतलो. सदमंता पवित्र आत्म्या कदोली पयसबे भक्तांचो एकतार पातकांचे बक्षाने कुडीचें जिवन पळोवन सस्नाचें जिवीत. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नबान मरिये, कृपेन बरयलें, सेमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, तुजे सांगता, स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, तुजे सांगता, स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयतां तुज्या अदीक मोगाच्या पुताची, आमच्या स्वामी आनी सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कोड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण, आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फरीकपणा पासून. ह्या घडी आमी मागया प्रत्येक जावन येवकरिस्ता त्या जेजू थंय जेजू तांव पयस आसच्या आमच्या भाव भयणी पासत. Let us pray for the conversion of their heart. ल्हान तावन जेजूक स्विकार करन आयिल्ली, दीस वेता वेता आसतना जेजू तान पयस केल्ली आसात. सगळ्या संवसारार अजून जेजूक वळखनासतना जियेवचो जायतो लोक आसा. ह्या घडये मागया त्या सर्व लोकां पासत, जी कोण सदां आयताराचे मिसाक येतात जाल्यार तांच्या जिवितांत अजून तांणी जेजूक स्विकार करूंकच ना. जेजूक तांणी स्विकार केला तांच्या जिबेर, पूण काळजांत जेजू अजून येवंक ना, असो अनुभव तांणी करूंक ना. सांग पुरो, तांचे पैकी आमी आसोंक पुरो. मिसाक आयले उपरांत आमकां कितेंच भोगना, येवकरी सेवले उपरांत आमचें जिवीत तशेंच आसा, तें बदलूंक ना जाल्यार आमचें काळीज आज परतुच्या पासत मागया, आमचेच पासत मागया. Let us pray for the grace of conversion, that we may change our heart, accept Jesus in our lives. आमच्या जिवितांत जेजूक संपूर्ण तरान स्विकार करच्याक पवित्र आत्मा आमकां दिसान दीस बळवंत तरान ताची सकत आमचे थंय वचच्याक ह्या घडये सगळीं आमकांच आमी जेजूक समर्पण दिवन सांगाता आमी मागया. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशवा मारिफात, या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशवा मारिफात, आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशवा मारिफात, आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशवा मारिफात, आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशवा मारिफात, आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशवा मारिफात, आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशवा मारिफात, आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशवा मारिफात, आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशवा मारिफात, आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकळूत जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशवा मारिफात, आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. हे भाग्यवंता देवा, हे भाग्यवंता बळवंता, हे भाग्यवंता मारा, काकूत आमची कर. हे भाग्यवंता देवा, हे भाग्यवंता बळवंता, हे भाग्यवंता मारा, काकूत आमची कर. Most holy, O sacrament divine. All praise and all thanksgiving be every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise and all thanksgiving be every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise and all thanksgiving